दुसरो प्रश्न आसा पळय तो कला अकादमीचो. हांवें मुख्यमंत्र्याकडे आतां उलयलो, तांच्यांनी सांगलें आपण पळयता, त्याची इन्क्वायरी करता आणि योग्य ते उत्तर आपण प्रेसा बरोबर उलयता. त्यामुळे त्या संदर्भात जातली डेफिनेटली जातली. ते उलयतले आनी तुमकांय सांगतले ते, कारण हांवें आतां कारण हांव थोडोसो उशिरा पावलो आतां. म्हणून पयलीं हांवें तांचे कडेन उलयलो. म्हाका जेन्ना लक्षांत आयलें अशें जालें, त्यामुळे हांवें तांकां सांगलें तें म्हणपाक लागले आपण पळयता आनी हांव विल एक्सप्लेन प्रेसाक एक्सप्लेन. दुसरो प्रश्न आसा पळय तो कला अकादमीचो. हांवें मुख्यमंत्र्याकडे आतां उलयलो, तांच्यांनी सांगलें आपण पळयता, त्याची इन्क्वायरी करता आणि योग्य ते उत्तर आपण प्रेसा बरोबर उलयता. त्यामुळे त्या संदर्भात जातली डेफिनेटली जातली. ते उलयतले आनी तुमकांय सांगतले ते, कारण हांवें आतां कारण हांव थोडोसो उशिरा पावलो आतां. म्हणून पयलीं हांवें तांचे कडेन उलयलो. म्हाका जेन्ना लक्षांत आयलें अशें जालें, त्यामुळे हांवें तांकां सांगलें तें म्हणपाक लागले आपण पळयता आनी हांव विल एक्सप्लेन प्रेसाक एक्सप्लेन. दुसरो प्रश्न आसा पळय तो कला अकादमीचो. हांवें मुख्यमंत्र्याकडे आतां उलयलो, तांच्यांनी सांगलें आपण पळयता, त्याची इन्क्वायरी करता आणि योग्य ते उत्तर आपण प्रेसा बरोबर उलयता. त्यामुळे त्या संदर्भात जातली डेफिनेटली जातली. ते उलयतले आनी तुमकांय सांगतले ते, कारण हांवें आतां कारण हांव थोडोसो उशिरा पावलो आतां. म्हणून पयलीं हांवें तांचे कडेन उलयलो. म्हाका जेन्ना लक्षांत आयलें अशें जालें, त्यामुळे हांवें तांकां सांगलें तें म्हणपाक लागले आपण पळयता आनी हांव विल एक्सप्लेन प्रेसाक एक्सप्लेन. दुसरो प्रश्न आसा पळय तो कला अकादमीचो. हांवें मुख्यमंत्र्याकडे आतां उलयलो, तांच्यांनी सांगलें आपण पळयता, त्याची इन्क्वायरी करता आणि योग्य ते उत्तर आपण प्रेसा बरोबर उलयता. त्यामुळे त्या संदर्भात जातली डेफिनेटली जातली. ते उलयतले आनी तुमकांय सांगतले ते, कारण हांवें आतां कारण हांव थोडोसो उशिरा